सर्वांक मुझे मुगाचे प्रणाम। मुझे नाव ॲशल सोनाली डिसोजा। हांव सांग पावल फिरगलीची 6व्या क्लासीन शिकता। सुमार तेंपा आदी ओलिशान तुमकां देवान पुर्तुगल धाडला विशयान सांगू। उपरांत कितें जालें पळोवया। देडशे दीस उदक पृथ्वीर भरून रावलें। तेदवा देवाक न्हंयेचो आनी धारवार आशिल्ल्या सर्व मनजुतीचो उडास येता। तेन्ना देव पृथ्वीचेर एक वारें वलाशें करता आनी उदक येवंक सुरू जाता। पावस रावता आनी 150 दिसांनी उदक इल्लें उणें जालें। 7व्या म्हयन्यांत न्हंयेची तारू आरारत पर्वताचेर येवन बसलें। अशें पुर्तुगालाचें उदक उणें जावंक कितले म्हयने लागले म्हूण जाणात गी तुमी? लगभग 10 म्हयने। ताचे उपरांत 40 दीस सोंपतच न्हंयेन तारवाचे जडेर उक्तें केलें आनी उदक देव लागीं पळोवंक ताणें एक उपाय केलो। कसलो उपाय म्हूण जाणा आसात गी? ना तर हांव सांगता, आयका। उदक उणें जालां गी पळोवंक न्हंयेन एका कावळ्याक धाडलो। तो हेणे तेणे उबोन आसलो देखून न्हंयेन एका पारव्याक धाडलो। पारव्याक पांय तेकोंक सुवात मेळोना देखून तो पाटी तारवा भितर आयलो, कित्याक उदक आनीक आसलें। 7 दिसां उपरांत परत्यान ताणें पारव्याक धाडलो। फांतेर जाताना पारवो पाटी आयलो आनी ताचे बळसीन एक जैतुनाची ताळी आसली। असो अर्थ कितें गी म्हूण जाणात गी तुमी? असो अर्थ उदक आनीक उणें जावनच आसा म्हूण। आनी 7 दिसां उपरांत परत्यान ताणें पारव्याक भायर धाडलो। हे फावटी तो पाटी येवना। पारवो कित्याक पाटी येवना म्हूण कळीत आसा गी तुमकां? आतां पारव्याक रावंक सुवात मेळ्ळी, कित्याक उदक सुकोवन आयलें। उदक संपूर्ण सुकतच देवान न्हंयेक म्हणलें, तूं तुज्या बायलेक, तुज्या पुतांक आनी सुनांक घेवन थारवांतलो भायर हाड। सर्व जिवंत रचना म्हणजेच सुकणीं, जनावरां आनी जीवदले तुजे सगळे भायर हाड। फळां बरी ती जावं तांची संतत वाडो आनी पृथ्वीर विस्तारो। देवान फर्मायले प्रमाणे न्हंयेन केलें। ही पुर्तुगालाची काणी। आतां ह्या काणयेंत जावन कितें लिसा आमी शिकयेत? देवाक मनशाच्या पातकाचो कांटाळो आयलो तरी देवान संपूर्ण मनशाचो नाच करूंक ना। पगार न्हंयेक आनी ताच्या कुटुंबाक बचाव केले, कित्याक न्हंये एक प्रामाणीक मनीस जावन आसलो। ताचे मुखांत देवान संवसार परत नव्यान आराम केलो। आमच्या जिवितांत आमी प्रामाणीक जावन बरी भुरगीं जावन जियेल्यार देव आमकां केदेंच सोडून घालिना। सर आटकाली आनी अनवारामध्ये तो आमकां राखता। तर हो शेगून आमचो कण घेवया गी। देव बरें करूं।